गोंय विधानसभेच्या विधिमंडळ समितीन घडोवन हाडिल्ल्या विद्यार्थी पार्लमेंट सर्तीचें पयलें इनाम म्हापशाच्या DMC कॉलेजीक फावो जालां, जाल्यार दुसरें इनाम फोंडेंच्या PES कॉलेजीक फावो जालां. गोंय विधानसभेच्या आवारांत विद्यार्थी पार्लमेंट सर्तीचीं इनामां विजेत्या स्पर्धकांक मानेस्त गोंय राज्याचो मुखेलमंत्री सावंत, सभापती पाटणेकार, विरोधी गट नेतो कामत, विधिमंडळ सचिव उल्मानाच्या हस्तुकी भेटयली. देशांत गरज नासतना फट गजालीचो प्रसार चड जाता. खरे गजाली कुशीकच उरतात. देखून लोकांनी तशेंच तरणाट्यांनी आपूण स्वता अणभव घेनात, तशेंच स्वता पळयनात तो मेरेन खंयचीच गजाल दुसरो सांगता म्हूण ताचेर विश्वास दवरचो न्ही, असो सल्लो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान विद्यार्थी पार्लमेंट सर्तीच्या इनामां भेटवण सुवाळ्याक हजर आशिल्ल्या विद्यार्थ्यांक दिला. म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी आतां पर्यंत एक्टिंग केली, बरोबर काय न्ही? कोण तरी अपोजिशन लिडर जालो, कोण CM जालो आसतलो, कोण मिनिस्टर जालो, कोण खंयचो वुमन एंड चायल्ड जालो काय ना? तुमकां डायरेक्टली पार्टिसिपेट जावपाक कितल्यांक आवडटलें? ना, वगीच सगळ्यांक म्हटल्यार जायना. 2, 3, 4, 5, 6 आसा म्हणजे गोंय विधानसभेक चिंता ना. फुडल्या 10 वर्सांनी 10-12 आमदार तरी नवीन येतले. थँक्यू. बट देर इज ऑपॉर्च्युनिटी नाव. आत्ता तुमकां संदी आसा डायरेक्ट पार्टिसिपेट जावपाची. एज माय बजेट इज ऑन 6th. हांवें ऑलरेडी सांगलां, दोज हू आर इंटरेस्टेड दे कॅन गिव देअर सजेशन्स. तुमी जेन्ना मुख्यमंत्री जातले तेन्ना जातले, बट आतां तुमचे सजेशन्स बजेटा खातीर मुख्यमंत्र्याक दिव येता, आपुणूच मुख्यमंत्री म्हणून समजून. काय हरकत ना. तुमच्यो आयडियाज ज्यो आसा यू कॅन इम्प्लिमेंट इट थ्रू मी. सो पयले फावटी गोंय राज्यांतल्या तरणाट्यांक हांवें सगळ्यांक उलो मारला की बजेटा खातीर सजेशन्स जी आसा पळय न्ही, ही आमच्या वेब पोर्टलाचेर, आमी वेब पोर्टलाचेर ऑलरेडी goa.online.goa.gov.in हाजेर आमचो वेब पोर्टल आसा. त्या वेब पोर्टलाचेर वचून जेंका दिसता की गोंयच्या बजेटाची सजेशन्स, आपल्याक हें दिसता की हे बाबतींत टॅक्स कमी जावचो, आपल्याक हें दिसता की ह्यो स्कीम काडच्यो, आपल्याक ह्या दिसता की ह्या पद्दतीन रेव्हेन्यू वाडटलो, एनी सजेशन्स आमी पयर लॉन्च केला. आनी आय एम व्हेरी मच हॅप्पी. आज आमी पळयत न्ही 170 सजेशन्स हॅड कम. 170 जाणांनी वेगवेगळी, आनी तांच्यो आयडियाज ज्यो आसा पळय न्ही, वेगवेगळ्यो आयडियाज आसा. आमी फर्स्ट टायम प्रयोग म्हणून केल्लो, बट खरोखरूच सांगता की तरणाट्याच्या मदीं जी तकली आसा पळय न्हू, ही जबरदस्त आसा. तांकां वेगवेगळ्यो संकल्पना सुचता. तुमी तुमच्यो आयडियाज ज्यो आसा ह्यो आमकां दिवच्यो अशें म्हाका दिसता. मनशाक जर फुडें वचपाक जाय जाल्यार एक 2-3 गजाली सामक्यो लक्षांत आसपाक जाय. एक पयली गजाल म्हणजे आमकां जिवनांत खूब फुडें वचपाक जाय, आमकां फाटीं वचपाचें ना. पयली गजाल, आपलो जो वेळ गेला, जी गजाल आपल्या कडेन जाली ताजेर पश्चाताप करीत बसून उपयोग ना. कितें? पश्चाताप करपाक उपयोग ना. म्हणजे हेच कित्याक जालें काय म्हणून आपूण तेजेर पश्चाताप करपाचो ना. दुसरी गजाल, म्हाका दिसता जो पर्यंत आपूण पळयना, आपूण अनुभवना आनी आपल्याक सत्य खबर ना, तो पर्यंत आपूण तें लोकांच्या मदीं स्प्रेड करप न्हू. हांवें अनुभवकूच ना, हांवें पळोवकूच ना, कोण तरी तिसरोच मनीस सांगता म्हणून हांव सगळ्यांच्या मदीं तें उलयत चल्लो. आनी म्हाका अनुभवूच ना तेजो, मागीर हांवें कित्याक उलोवचें? म्हाका दिसता तेजेर ना उलयल्लें बरें. आनी तिसरी आनी म्हत्वाची गजाल, आपल्या मदलो स्ट्रेंथ कितें, वॉट इज माय स्ट्रेंथ, आयडेंटिफाय इट. हांव कितें करूं शकता, चड बरें कितें करूंक शकतलो तें आयडेंटिफाय करात. वगीच कितेंय करूंक वचूं नाकात. आपलो जर तुमी स्ट्रेंथ वळखली जाल्यार नक्कीच यू कॅन अचीव द हायट इन दॅट पर्टिक्युलर टॉपीक. तें करात. आनी म्हाका दिसता तें करपाची गरज आसा. आनी ह्यो 3 गजाली जर तुमी नक्की लक्षांत दवरल्यो जाल्यार आमी मोठो बदल आपल्यातल्यान आनी ह्या गोंयांत जो घडोवपाक जाय वो आमी घडोवंक शकतले.